एक वीडियो निकाल नहीं तो फोटो मार, फोटो मारो नहीं तो वीडियो निकाल। सद्याक आमी रिबांदर येयलेले आसा जाग्यार तुमी पळोवपाक शकता जे गाडी वयता वयता एक झाड आसा सायडीतले ते कॉलॅप्स जाल्ले आसा तेजेर त्याच जाग्यार हांगासर फायर ब्रिगेड पाविल्ली आसा। फायर फोर्स हांगासर पाविल्ले आसा ते क्लियर करपाक झाड। न्यूजार येतलो घेतलाच जाले ना तशाक न्हू। हे तुमकां आमी तुमकां विजुअल्स हाडले तरी बांदर जी फेरीबोट आसा चोरवाची थंयच्यान ज्या जाग्यार एक झाड पडिल्लें आसा हांगासर। हे विजुअल्स आमी तुमच्या मुखार हाडला रिबांदरच्यान ज्या जाग्यार एक झाड पडिल्लें आसा आनी तेच्या भितरूच एक गाडी आसा बट कोणाक हांगासर इंजरीज तशी कांय जावना। ते तुमकां आमी घेवन येता विजुअल्स। तुमी आशिल्ले कितें जालें एक्झॅक्टली? माझी गाडी आमकां आसलो तूं येतालो तेन्ना पडलें की पास केलो घरा गेलो तेन्ना झाड पडलें आपण कोणा फोन मारलो म्हाका आंबो पडलो म्हणून गाडयेर। इंजरीज काय जावना न्ही कोणा काय जावना। ओके हे तुमच्या मुखार आमी विजुअल जाता रिबांदर जाग्यार एक झाड कॉलॅप्स जाल्लें आसा गाडयेचेर बट हांगासर कोणाकूच जी गाडी आशिल्ली ती पार्क केल्ली बट हांगासर कोणाचूच सद्याक इंजरीज अशी कांय जावना। त्या जाग्यार आमी पळोवपाक शकता जी फायर ब्रिगेड आसा ते हांगासर सद्या पाविल्ले आसा आनी तेंचे झाड क्लियर करपाचें सद्याक तेंच्यांनी काम सुरवात केलां। आनी आमी पळोवपाक शकता जे फायर फोर्स आसा आमची टीम ती सद्या हांगासर क्लियर करपाक लागिल्ली आसा। आनी तेंच्यांनी सद्या हांगासर क्लियरन्स करपाक स्टार्ट केल्लो आसा। हे विजुअल सद्या तुम्ही पळयता ते रिबांदर ज्या जाग्यार एक आंब्याचें झाड पडून एका गाडयेचेर पडिल्लें आसा ते बट हांगा कोणाकूच कांय इंजरी जावना आनी आमचे फायर फोर्स तशेंच फायर फायटर्स हांगा सद्या क्लियरन्स करपाक लागिल्ले आसा।
चल जाते